Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. 25 जानेवारीक एक अंजुना हांगासर एक एक्सिडंट जाल्लो. त्या एक्सिडंट जातकूर रोखडोच अंजून पुलिसांची थंय पीसीआर व्हॅन पावली आनी त्या पीसीआर व्हॅनीन चार जाण आसले. भितून एक साईश पार्सेकार आसलो. तो जो जेस्टर रॉड्रिगीस आहा, इंजर्ड जाल्लो, तेका ज्या जी पीसीआर व्हॅन आसा भितून घालून तेका जे हेल्थ सेंटर आहा थंय आयलो आनी वाटेक तो मरण पावलो जेस्टर. आनी जो जेस्टर आहा तेज्या आंगाचेर भांगराची चेन आनी हातीक माश्कोत आसलें, मुदी आसली. आनी जी फॅमिली हॉस्पिटलान पावली तेन्ना फक्त तांकां थंय फक्त गळ्याक भांगराची जी हें आसा, चेन आसा, ती एकूच मेळ्ळी. मुदी बीन कांयच मेळिल्ली ना. जो सगळ्यान पयलीं जो एक्सिडंट जाला तेन्नाच थंय जो साईश पार्सेकार आसा तेजेर जे फॅमिलीन अंजून पुलीस स्टेशनार येवन थंयसर कंप्लेंट दिली की तेणें ती चोरल्या म्हणून. त्या हेजेर अंजून पुलिसांनी इन्वेस्टिगेशन करपाक स्टार्ट केली आनी काल राती अंजून पुलिसांनी जो साईश पार्सेकार आसा तेका अरेस्ट केलो. काल राती अरेस्ट करतकूर आयज तेका म्हापशेच्या जेएमएफसी कोर्टान रिबंडा खातीर प्रोड्यूस केलो. तेन्ना जो साईश पार्सेकाराचो जो एडवोकेट आहा मायकल नाजारेत, तेणें ती केस आर्ग्यू केली. साईशा तेणें फूल जी इन्वेस्टिगेशनान साईशान जी पुलिसाक कॉपरेट केल्लें आसा, जेव्हा अरेस्टूय करपाक अंजून पुलिसांनी ताका डिले केल्लो आसा आनी हें सगळें करून सुद्दां तांकां रिकवरी मेळिल्ली ना अशें जो मायकल नाजारेत आहा तेणें कोर्टाक सांगलें. आनी ह्या ग्रावंड्सार म्हापशेच्या जेएमएफसी कोर्टान जो साईश पार्सेकर आसा तेका बेल दिल्ली आसा. प्रुडंट मिडिया खातीर सौरभ शिरोडकर.